प्रितीच्या बाबणीनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज सोमार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा मातवाचो 9वा विसवोर वोड 18 ते 26 पर्यंत. Mathew chapter 9 verses 18 to 26. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. अशें तो तांचे कडेन उलयता थंयच आसतना अवशीत एक अधिकारी आयलो आनी ताच्या पांयांत पडून ताणें म्हणलें, सायबा, म्हजी धूव आतांच मेल्या, पूण तूं ये आनी तिचेर तुजो हात दवर आनी ती परत जिबी जातली. जेजू उठलो आनी आपल्या शिसांक घेवन ताच्या फाटल्यान गेलो. अकस्मात 12 वर्सां रगपात जाल्ली एक बायल ताच्या फाटल्यान आयली आनी ताच्या आवरणाचे देगेक तिणेन हात लायलो, कित्याक ती आपल्याच मनांत म्हणटाली, ताच्या आवरणांत तरी हांव हात लायन जाल्यार हांव बरी जातली. फाटीं वळोन तिचेर नदर मारून जेजून म्हणलें, धीर धर तुवें, तुज्या बावरतान तुका बरी केली. आनी तेच घडये काम ती बायल बरी जाली. ते अधिकाऱ्याच्या घरा पावले उपरांत वेणू वाजयताले आनी लोक गडबड करतालो ते पळोवन जेजून म्हणलें, बायसोराक, चेडू मरूंक ना, तें न्हिदलां. आनी ती ताका केंटाली. पूण लोकांक भायर घालतोच भितर वचून ताणें चेडवाच्या हाताक धरलो आनी ते उठून उबे रावले. ही खबर त्या आख्या प्रांतांत गाजली. प्रितीच्या बाबणीनो, आयज जें शिवर्तमान आमी वाचलां तातूंत आमी पळयता की जेजू 2 मिलाग्री करता आनी दोनी मिलाग्री ज्यो घडटात त्यो घडटात भावार्था वरवीं. पयली मिलाग म्हणल्यार एक 12 वर्सांची बायल जी रगपात जाल्ली बायल आसली ती, म्हणजे तिका 12 वर्सां तिच्या कुडींतलें रगत व्हांवतालें आनी ती आतां जेजू कडेन येता आनी जेजूच्या आवरणांक हात घालता. ती जेजूच्या आवरणांत देगेक ती हात लायता आनी बाबणीनो त्याच वेळार तिका पेकोणी फाव जाता. पूण ही पेकोणी जावचे पयलीं आमी पळोवंक जाय कितें घडटा तें. हे बायलेन म्हाका दिसता आयकल्लें की जेजूच्या आवरणांक हात लावन, कित्याक खूब लोकांनी जेजूक हात लावन तांकां पेकोणी मेवताली. म्हणटच ही बायल आतां आयकोन की जेजू मिलाग्री करता, जेजू जावन आसा पेकोवणार, ही आपल्या मनान म्हणटाली की हांव ताच्या आवरणांक हात लायत जाल्यार हांव बरी जातली म्हणून. आनी बाबा 12 वर्सांची बायल जी आतां रगपात जाल्ली बायल, ती आतां जेन्ना भायर आपल्या घरा सोडून थंयचो जेजू कडेन मेळोंक सोदता. 12 वर्सांची बायल एकदम तिका घोठाय आसची नासली आनी तिका दुडू नासले, तिका कसलीच म्हणटा ते भाशेन खोशी नासली, म्हणजे तिचो वसोन कोणें येयलो जाल्यार बरें जातलें आहलें. पूण तिका भावार्थ आसलो आनी त्या भावार्थान तीच म्हणूंक लागली की हांव ताच्या आवरणाक हात लायत जाल्यार हांव बरी जातली. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना तिणें ती उतरां म्हणलीं, भावार्थाची उतरां म्हणलीं, पवित्र आत्म्यान तिका वाट केली. कितलो लोक जेजूच्या फाटल्यान आसतालो आनी 12 वर्सांची बायल जी रगपात पिडान जियेताली, तिका आतां पेकोणी मेळपाक तिका जाल्ली घोटाय, तिका जाल्ली तो धीर, तिका जाल्ली ती जाणवाय देवाची. आनी भाव म्हणून जेन्ना ती तें उतर म्हणिता की हांव फकत ताच्या आवरणांक हात घालतली, म्हाका पेकोणी मेवतली, आपणाकूच म्हणटाली ती, पवित्र आत्म्यान तिका वाट केली आनी ती शेकीन जेजू कडेन पावली. तिणें जेजूच्या आवरणांक हात लायलो आनी तिका पेकोणी मेवली. दुसरी मिलाग म्हणल्यार कितें घडटा, एक अधिकार जायरस म्हणून तो येता जेजू कडेन, म्हणटा, जेजू, म्हजी धूव आतां सोंपाल्ली, ती आतां मेली, पूण तूं ये म्हज्या घरा, तिचेर हात धर आनी ती बरी जातली. भाव भयणीनो, कोण मेला जाल्यार
कोण येतलो कोणा कडेन मागपाक की हात धरपाक आनी तिका परत जीव दिवपाक, पूण ह्या अधिकाराक हो अधिकार ताका भावार्थ आसलो. जेन्ना ताणें आयकलें की जेजू ती आपले धुवेक बरो करतलो आसलो म्हणून ती आतां तो येता जेजू कडेन म्हणटा तूं ये म्हज्या घरा आनी तिचेर हात धर आनी तिका जीव दी. भाव भयणीनो, जेन्ना जेजू ताच्या घरा येता थंयचो सगलो लोक थंयसर रडटा, थंयसर खूब लोक तयारी करता तिच्या इंतेरा पासत, पूण जेजू सगल्यांक भायर घालता आनी म्हणटा चेडूं फकत न्हिदलां. आनी ताच्यो किण्यो करूंक लागल्यो त्यो, पूण जेजू ताका भायर घालून त्या चलयेक जीव दिता, परतून आपल्या पांय माय कडेन दिता आनी भावार्था वरवीं त्या जायरसाच्या भावार्था वरवीं ही मिलाद फावो जाता. आयज भाव भयणीनो, जेन्ना हे शिवर्तमान आमी आयकलां, 2 मिलाग्री आमी आयकल्यात कशे भाशेन ती रोगपात बायल जी 12 वर्सां पिडेन जियेताली आनी जायरसाची धूव जी मेली, ताजो भावार्थ पळोवन तांकां दोगांयकी पेकोणी मेळ्ळी, तांकां तांचे ओजा मिलाग्र फावो जाली. तेच भाशेन भाव भयणीनो, आयज आमी फकत मागणी करून आमकां मिलाग जावची ना. फकत आमी खूब देवस्पण केलें आमकां मिलाग मेवची ना, आमकां पेकोणी मेवची ना, पूण गरज आमकां भावार्थाची. आनी भावार्थ म्हणचें कितें? भावार्थ म्हणचें देवान आपल्या उतरान कितें बरयलां, देवान कितें सांगलां आमकां आपल्या उतरां वरवीं. ताणें सांगलां, पयली चीट पेद्रूची 22:2 वोड 24 म्हणटा ताच्या गायांनी, जेजूच्या गायांनी आमी बरीं जालीं. म्हणटच आयज भाव भयणीनो, देव आमकां बरो करिना, कित्याक जें बरें करूंक जाय आसलें तें आमकां पेकोणी दिवंक जाय आसली ती जेजून आमकां खुरसाद दिली. म्हणटच जेन्ना आमी जेजूचेर भावार्थ दवरता, ताच्या उतराचेर भावार्थ दवरता, आमी ताका मागना म्हाका बरो कर, पूण आमी ताका आर्गां वाखाणणी आनी दिनवास दिता. तो जावन आसा भावार्थ. जेन्ना आमी म्हणटा जेजू म्हाका बरो कर, ताका म्हणटा विस्वास, ताका म्हणटा बोरवासो, आनी बोरवासा वरवीं आमच्या विस्वासा वरवीं आमकां पेकोणी मेळना. पूण जेन्ना आमी जाणो की देवाचें उतर म्हणटा की जेजून आमकां बरीं केल्यान, आमी फकत आर्गां वाखाणणी आनी दिनवास दिता. जेन्ना आमी आर्गां वाखाणणी दिनवास दिता ताका म्हणटात भावार्थ, कित्याक आमी उतराचेर आमी चोत्राय दवरून आमी भावार्थ दवरता उतराचेर, आनी आतां आमी वाखाणणी आर्गां दिनवास दिता देवाक. आयज भाव भयणीनो, भावार्था वरवीं जेजून आमकां जें घडलां खुरसार तें आमकां फावो जावपाक आयज आमी उतराचेर आमी चोत्राय दवरयात. उतर कितें सांगता, उतरा वरवीं जेजून आमकां कितें केलां आपल्या खुरसार आमचे पासून तें सगळें बरयलां. ताजेर आमी चोत्राय दवरया आनी आर्गां वाखाणणी आनी दिनवास दिवन तें आमच्या जिवितांत अणभवूंक मेळपाक आमी आयजतान सुरवात करुया. तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस हांव येता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सोरुंडारा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडयता.